Hello and welcome to Goa 365's News Now. I am Manish Parab and these are the headlines. Anita Rathod case investigation ordered after 11 days of uncertainty. Victim's family continues to seek justice. Bicholim Community Health Center faces crisis with doctor shortage and long waiting hours. Goa braces for heat wave as IMD issues warning for rising temperatures. No relief in sight. And now for the news in detail. Uncertainty looms over Anita Rathod's tragic death in Arambol. Was it a case of suicide or was she murdered? Her family continues to seek justice. After 11 days of unanswered questions, the SDM has now ordered the registration of an FIR. Initially, Mandram police had classified the case as an unnatural death. अनिता राठोड तुमकां खबर आसतली फाटल्या 11 दिसांक तेचो सस्पिशियस डेथ जाल्लो आसा. अजून तेचेर अजून ठोस अशें कांयच डिसिजन येना. आता सगळो जो अनिताचो लोक आसा तो डेप्युटी कलेक्टराच्या फुड्यान गेल्लो आणि आयज ती केस आसलेली. सो आज डेप्युटी कलेक्टरान एक ऑर्डर दिल्लेली आसा, पुलिसांक डायरेक्शन दिल्लेलें आसा की तेचेर FIR करची आणि FIR करची ही आयज म्हाका दिसता 11 दिसांनी तेचेर FIR जातली. जेंचे चेडूं मेला तेंच्यांनी आज असो डिमांड केल्लो आसा की आमकां न्याय मेळचो आणि जे कल्प्रीट कोण आसा तांकां शिक्षा जावची आणि त्याच्या खातीर फाटले 11 दीस फक्त हांगासर येवन हे म्हणटा डेप्युटी कलेक्टरा कडल्यान पुलीस स्टेशन आणि पुलीस स्टेशना कडल्यान हांगा अजून FIR जावंक ना. ताका लागून हो लोक सगळो डेप्युटी कलेक्टराच्या दारान येयल्लो आसा आणि आज डेप्युटी कलेक्टरान ऑर्डर दिल्लेली, ऑर्डर म्हणजे डायरेक्शन दिल्लेले आसा पुलीस स्टेशनाक, मांद्रे पुलीस स्टेशनाक की ती FIR रजिस्टर करची म्हणून. A Karnataka-based family is grappling with profound grief in Goa. A shocking incident in Hamal has left them devastated. A woman was discovered hanging inside her home under suspicious circumstances. While initial reports suggested suicide, the victim's family claims she was murdered due to dowry harassment. Her father raised concerns with the police, but for 11 days, no case was registered. Now, following the deputy collector's directive, the Mandram police have been instructed to file an FIR. आज 11 दीस जाल्ले आसा. अनिता अनिल राठोड म्हणटा ते एक 24 वर्साची बायल, हाजो सुसायडल डेथ अशें डिक्लेअर केल्लें मांद्रेम पुलीस स्टेशनान. ताच्या मागीर ताच्या बापायन आफ्टर वेरियस प्रयत्न करून ताणी FIR रजिस्टर करची ही मागणी मांद्रे पुलीस स्टेशना कडेन केली. आज 11 दीस जाले, कांयच एक्शन घेतिल्लें ना. अजून मेरेन ते सुसायडूच म्हणिल्लें आसा. 1.5 वर पयलीं ते आपल्या बापाय कडेन उलयल्ले आनी ताच्या मागीर त्या बापायक न्यूज मेळटा की तुज्या चलयेन सुसायड केला म्हणून. आनी तातूंत अश्यो खूब कितें गोश्टी आसा जी इन्वेस्टिगेट अशे तरेन जावंक जाय की एक एग्जाम्पल सेट जावंक जाय. 11 दीस जाले, आज आमी आतां पेंडींग आसा मांद्रे पुलीस स्टेशन FIR रजिस्टर करना म्हणून आमी पेडण्या SDM कडेन अपील घाली. तातूंत आज आमकां एक पयलो स्टेप असो एक ऑर्डर जाल्ली आसा की तांणी मांद्रे पुलीस स्टेशनाक डायरेक्शन दिला की FIR रजिस्टर करची. आमचे मांद्रे पुलीस स्टेशना कडेन एकूच मागणी आसा की क्रुएल्टी अगेन्स्ट वुमन, मर्डर आणि अबेटमेंट टू सुसायड हाजे अंडर ताजेर FIR रजिस्टर जावंक जाय आनी ते फूल फॅमिलीक, ताच्या घोवाक, ताच्या भावाक, घोवाच्या बापायक, आवयक, हे सगळे फॅमिली मेंबर जी सगळीं जाणां प्रेझेंट आशिल्ली त्या सुसायडाच्या राती, वो खंयच्या कारणां खातीर सुसायड जाल्लो आसा, कितें ते बायलेक प्रेशर जाल्ले आणि कितें बायलेक ते घडलां आसतलें, हे सगळें थरो इन्वेस्टिगेशन जावंक जाय. आणि ताजेर आमची इतलीच मागणी आसा, तांकां सगळ्यांक अरेस्ट करून सगळ्यांची इन्वेस्टिगेशन प्रॉपर तरेन जावंक जाय. इमिजिएटली अशी जेन्ना सिच्युएशन घडटा आणि जेन्ना डिजिस्टाची फॅमिली म्हणजे जे सुसायड केल्लो आसा त्या मनशाची फॅमिली समज अर्ज करता आणि तातूंत दाखयता की बाबा अश्यो अश्यो गोश्टी घडिल्ल्यो आसा ज्यो नॅचरल न्ही, सो तातूंत इमिजिएटली एक FIR रजिस्टर करची आसता आनी ताजे मागीर इन्क्वायरी जी जाता ती वॉट एवर प्रोसिजर आसा ते करपाक जाय. पूण आज 11 दीस जाल्ले आसा, अजून मेरेन मांद्रे पुलीस स्टेशनान कांयच एक्शन घेतिल्लें ना. आमची एकूच आतां कळकळीत विनंती, जे जालें तें जालें. आयच्या ऑर्डरीच्या SDMच्या ऑर्डरीच्या प्रमाणे 24 तासा भितर एक स्ट्रॉंग एक्शन म्हणजे FIR रजिस्टर आणि सगळ्या जाणांक तांकां अरेस्ट करून प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन जावन आमकां ते अनिता अनिल राठोड ह्या बायलेक
जस्टिस दिवंक जाय. मुझे न्याय चाहिए मुझे न्याय चाहिए मेरी बेटी मेरी ना न्याय चाहिए मुझे. मेरे को 11 दिन हो गया मेरे घुमा घुमा को फिरा रहा है. मुझे आज तक व्यापार नहीं कर रहे और मुझे क्या भी जवाब नहीं दे रहे. सर ये देखो आज ये मेरी बहन मर के 11 दिन हुआ. अब पुलिस स्टेशन जाएगा तो डीसी कलेक्टर के साथ सर के पास भेजता है, इधर जाएगा तो उधर भेजता है, सिर्फ उधर इधर घुमा रहा है, टाइम वेस्ट कर रहा है. लेकिन अभी तक कुछ एक्शन नहीं लिया है. हमको जो हुआ है मेरी बहन को साथ उनको जो मर्डर किया है उन लोगों को जो करना है उनको अंदर डालना मांगता है. मेरा तब तक मेरी बेटी का न्याय मिलेगा ना तब तक हम बाडू नहीं कोई गए तो नहीं लेगा सर. हम लोग उन लोग को जो एक्शन लेना ही मांगता है. 22 वर्षाच्या तू ते कट करून मरण वयता जाल्यार कितें बापायक दुःख जाता. आमचे मागणे आसा परत आनी परत की असले आमदार बिमदार पळय कोण आसता जावं मिनिस्टर हे कोण कोण तांकां सपोर्ट करता पळय असल्या गजालीक सपोर्ट करचे न्ही. जाता तितले बेगीन तांकां रजिस्टर करचे, FIR करचे तेंचेर आनी अरेस्ट करपाचे बस. Sandeep Kamalkar, Gautami Gaunkar, and Amkar Deshprabhu for Goa 365. The Bicholim Community Health Center faced a major crisis on Tuesday due to a shortage of doctors, leaving many patients in distress. Long queues and delays led to frustration among the patients who were left waiting for hours. The center urgently needs more doctors, and locals have called for better discipline in the facility. The health minister has been making surprise visits to government hospitals, attempting to bring order to the unruly situations. However, at the Bicholim Community Health Center, chaos continues to reign. The number of doctors is limited, while the number of patients keeps growing. Locals are questioning how things will improve if Health Minister Rane himself paid a surprise visit to this facility. Let's hear some reactions from the people. हांगा 8:30 येयल्लो, आतां जवळ जवळ 12 जाली, तो तरी एकूच आसल्या कारणान सगळी गर्दी पडल्या भितर त्या मातशे त्रास जाता लोकांक. ना खंयचो 1-2 दोतोर आनी दवरचे अशें हांव म्हणटा. असे 2 असता काय 3 डॉक्टर असा दिसता म्हणजे. हय ते आसता पूण आयज एकूच आसा त्या प्रमाणे लोकांक मातशे त्रास जाले. अशें केन्ना प्रॉब्लम परत पयलीं आसले जावंक नासले, आतां मातशे त्रास जाता. तुमी कितें म्हणटा कितें आसूंक जाय? दोतोर एकूच आसल्या कारणान ती एमर्जन्सी कोण येयल्यार थंय वयता कॅज्युलिटीन. ती म्हणून कितें करतली अशें तेंचें हें जालां. आनी लोक खूब आसता हय लोक 100 सुमार लोक आहा सध्या. लायनी लागल्या. हय 12 जाले सध्या 100 लोक आहा. सकाळी 8:30 आईक घेऊन येयला हांव. म्हाजो 66 आनी 67 नंबर हा. म्हाज्या फाटल्यान आतां 20 जाणां आत्तां हे करून रजिस्टर करून थंय आसा, अजूनय आसा. जाय जाल्यार हांव दाखोवंक शकता, बोट दाखोवन. कळ्ळें न्हू. मेन म्हणजे हांगा शिस्त ना. थंय अशी रीक जाला, एक फोटो मारून तुमी दाखया ताका. कितें खूब गर्दी फक्त काय ना, फक्त ना शिस्तीत सगळ्यांका धाडा. ते पहिले खुर्चे असले ते उदक काढले, ते जाणटी बिणटी खंय बसपाची तुमीच सांगा आमकां. गर्दी किती हा गर्दी म्हणजे मेन म्हणजे एकच डॉक्टर हा. डॉक्टर उठता त्याची चुकी नाही. तो काय वयता कॅज्युलिटी एमर्जन्सी आल्या ताका वयता. एमर्जन्सी आता म्हाका सोमवार मंगळवार बुधवार 3 दीस तरी 2 डॉक्टर दवरूंक जाय ना. कित्याक शेनवार आयतार तुमची सुट्टी असता, हाफ डे असता शेनवारा आयतारा. तेव्हा 3 दीस गर्दी आसा, ताका लागून तुम्ही 2 तरी दोतोर दवरूंक जायना एमर्जन्सी तरी. एक बाबा कॅज्युलिटीन गेलो एकट्यान चेक करपा. ही आतां गर्दी पळया. आतां हांव सेकंडाक कामाक वचपाचो मनीस ना, ही आमची प्रेशराची मनीस. तुम्हीच पोवपाचें न्हू कशें कितें करपाचें ते. सेक्युरिटी रावपा ते शिस्तीत लायन लावना. दोग 5-5, 10 जाणांका घेया न्हू. म्हणजे सिस्टम ना. सिस्टम कांयच ना, शिस्त ना. मेन म्हणजे शिस्त ना. म्हणजे तू सकाळी अजून जाऊ नये. पण हांव कित्याक हांव कायदान रावलो, कित्याक आमकां रिकपाचें हे ना आनी आमच्या हांगा वळखय ना कोणाची. तेका लागून आमकां आमी गेले जाल्यार बाबा तुजो नंबर लेट आहा, चल बस वचून म्हणून सांगता. आनी जे वळखीचे असतात बरे दिसता तांकां चल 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 थंय वचून. Mahesh Govekar and Muzaf Sheikh for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The project to elevate and widen the Paroda Road has been ongoing for a while now, but every year it continues to spark debate and uncertainty. Locals argue that the planning for widening and raising the road has been flawed. Our reporter Ramesh Naik Raut brings you the details. आज आम्ही आसात ते पारोडा आसात आनी पारोडा हो सदांच पावसाक दिसांनी जो रोड आसा हो बुडटा आनी हांगा सगळी येरादारी ठप जाता. ह्या वटेन कोणाक वचो मेळना, मेल जाल्यार सुद्दां हांगच्यान व्हरो मेळना. ही परिस्थिती हांगा चाली कडेन आसा.
आनी हेजे खातीर हो रोड जो आसा हो वयर काडपाचो थरयलो आनी हेचो कामूय स्टार्ट जालें. हे सायडीच्यान जी पर्वतार वचपाची जी वाट आसा थंयच्यान लोकेशन लोकांक प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. त्याच बरोबर जे हे सायडीच्यान जे आमची फाटल्यान जे लोक आसात, जी शॉपां आसात, जी चर्च आसा, ह्या लोकांनी कितें म्हूण तेणी प्रश्न केले कडेन आसा. आतां जे स्थानीक लोक आसात ते म्हणटात की पावस येतरीक कळटलें की कितें जाता म्हूण तें. ह्यो जो डेव्हलपमेंट केला, हे जो रोड वयर काडला, हे पयशे उरतले काय ते उदकां वयतले ते पावस येतरीक कळटा म्हूण तेणी सांगले कडेन आसा. आनी तेणी म्हणलां एक हांगा जर फ्लायओव्हर जावचो ना जाल्यार बायपास रोड करचो. हांगा वयर काडले पूण ह्या लोकांची मागणी आसा की ह्या वटेन आख्खी घर जी आसा ती वर्सां वर्स बुडटात. हे नॅचरल आसा, त्या नेचरा फुडें कोणाचें कांय करूंक जायना की नेचर आनी नॅचर म्हण ते सदांचेच. आनीक हेजे खातीर ते म्हणटात की पळोवचें पडटलें की पावस येतरीक कितें जाता तें, पयशे उरतले काय उरपाना म्हण तें. पूण आमचे जी शॉपां आसात, ह्या घर आसा, ही मोडपाची आसात, ही बुडत उरतली, ती कमी जावपाचें नांव म्हणटा घेवपाना म्हणत हे तेणी सांगले कडेन आसा. पळोवया पावस येतरीक हांगा कितें जातलें आनी कितें जावपाना तें येणारो पावसूच सांगतलो. भरपाची म्हळ्यार कितें आसा पळय, पयलीं साकून आमी खूब वर्सां जालीं हांगा उदकांकच आसात. आमकां खबर आसा कितलीं वर्सां बाबा उदक कितलें येतालें काय जातालें. आतां तांणी लास्ट टायम तो सांको केले दोनी वयर. सांकवा प्रमाणे तें तांगें तें हें जालें ना उदकाचें, म्हणजे तशें उरलें, कांयच हें जालें ना, चेंजीस कांय जावना. आतां ताणें भरून काडलां म्हणल्यार अंदू वर्सां पळोवपाचें कशें कितें जाता पडलें. आतां थोडे लोक म्हणटात की उदक हांगा पयलीं बुडटलें कित्याक थंय उबारी जाली काड्यार. पूण हांव तुका सांगूंक शकना तें बाबा तुका एक पावस येतकीच कळपाचें कितें जातलें म्हणटा. आतां फुडली एक पावस काडपाचो, मागीर ताजेर आमी निश्चय करपाचो, नाजाल्यार मुखार सरकारान पळोवपाचें बाबा ताजेर ओवर ब्रीज मारपाचो काय कितें मारपाचो ना, हें गेलें तें बाबा पयशे उदकान गेले अशें समजोवपाचें. म्हणजे हांगा फ्लायओव्हर घातलो जाल्यार सोल्युशन. फ्लायओव्हर घाल्यार सोल्युशन जातलेंच न्ही. कारण कितें आसा, ताजे पयलीं तांकां डायवर्शन दिल्लें कितें म्हणजे अशें रोडपाच्यांनी शेतां बितां तांगे ती पुरवतलीं, ह्या कारणाक लागून ताणें आतां हें केलां. पळय आतां घरांक उदक कोणाल्या वचपाना फ्लायओव्हर जाल्यार सुद्दां फ्लायओव्हर तांकां कांय उपाय ना न्ही. उपाय ना, हे नॅचरल. ह्या उदकाक तूं कांय करूं शकना. Despite raising the road by 300 meters, the yearly flooding in the area has not stopped. Locals accuse the contractor and the concerned department of executing the project without proper planning. Speaking about the future of this road, Azim Sheikh from Paroda expressed his frustration. एक मरे पिक्चर आयिल्लें शाहरुख खानालें, त्या पिक्चराचें नांव अंजाम. तातूंत एक रिकॉर्ड आसा, एक सॉंग आसा, बड़ी मुश्किल है खोया मेरा दिल है, कोई इसे ढूंढ के लाओ ना, कहाँ पे जाके रिपोर्ट लिखाओ कोई बतलाओ ना, मैं रोऊं क्या हंसूं, मैं करूं तो क्या करूं. म्हणल्यार कितें, हांव रोडो काय हांसो हें म्हाका कळना हेंचें हें पळोवन. हे PWDचो मिनिस्टर आनी हे रोड्साचे इंजिनियर आनी हे कॉन्ट्रॅक्टर मेळून हें पळय करता पळय न्ही, आमी रडपाचें आनी हांसपाचें तें कळना. म्हाका ह्या रस्त्यार ना म्हणल्यार 40 वर्सांचो अनुभव आसा. आमी ह्या रस्त्यार भोंवतात, पार्टी म्हणटा ते आजसाल बुडना, आमी जावची पयलींच्यान पार्टी बुडटा आनी सबंद 1.5 ते 2 किलोमिटर उदक हांगा रस्त्यार बस सुद्दां बुडटा. कितलें उदक येता 2-3 मिटराचेर कळ्ळें. ते आतां पर्वता रस्त्यार खरें म्हणल्यार ते घरा मुखार साकून उदक हें जाता. आतां लास्ट इयर हेजो टेंडर काडलेलो, हांवें परत एक न्यूज घातिल्लो लास्ट इयर, कळ्ळें न्ही. हांवें परत एक व्हिडियोय घातिल्लो आनी न्यूजूय घेतलो तुमी कोणे तरी. आतां तेणी पळय फेन्सिंग वॉल बांदला, फेन्सिंग वॉलाचेर लेवलाचेर जाला. म्हाका आयकोंक येयला की मुणसाच्या लोकांक लागून ती हायट हांगा वयर काडल्यार चर्ची कडेन ती सुद्दां बुडटा सगळें. हें म्हाका हांव कित्याक अशें करता म्हाका कळना. हांकां प्रॉपर प्लॅनिंग ना PWD मिनिस्टराक म्हाका दिसता हेजी कांय आयडिया ना. कमीच कमी रोड्साचे पळय इंजिनियर आसा तेणी तरी सांगपाक जाय न्हू. तुमकां खबर ना ह्या रस्त्याचे जाल्यार लोकल आमकां आसल्यार विचारात. हांगा इतलो कुडको केलो, एक 200-300 मिटर रोड केलो म्हणून हायट दिली म्हणून जायना. सगळी उदक परत लोड जालें ते सायडीन. थंयची कितें हे परत टेंडर काडून पळय परत पळय नाशिल्ली पळय जागर हे पळय करपाक लागला न्ही. हे फक्त पयशांची दुर्दशा करतात आमच्या. सरकार आमच्या पयशांची, पब्लिकेच्या पयशांची दुर्दशा करता, पयशे वेस्ट करतात. आनी कांय ना, कॉन्ट्रॅक्टराक टेंडर मेळ्ळे, इंजिनियराक मेळ्ळे, खाली पयशांची दुर्दशा. हे पळय करता पळय न्ही. तूं आतां मुद्दम पळय,
आता पावसाळो येतलो मुद्दमपणे परत अजून यूज करूया आणि सपोज हांगा उदक जर जमूंक ना आणि हांगा जर परत उदक जमलें एज अ रिस्पॉन्सिबल कोण जेन्ना तुमी हायट जर दिली जाल्यार 1.5 किलोमीटर हायट दिवपाची ते मुखार पसून खाराणे पसून कित्याक ते उदक खाराणेच्यान पर्वता रस्त्यार पसून जमता. Ramesh Naik Raut and Aumkar Deshprabhu for Goa 365. In Shapur Bandora, panic ensued Tuesday morning when a landowner accompanied by an advocate and JCB arrived to demolish 31 illegal huts. The demolition plan led to immediate concerns, prompting local leaders to intervene. After discussions, the landowner agreed to extend the deadline for the slum dwellers, initially requesting immediate demolition. They were given 15 days to vacate and remove their huts, following a request for 1 month by local leaders to help residents find alternative arrangements. शापूर एरिया आमचा वार्ड नंबर 11 हांगा आयज डेमोलिशन ऑर्डर येयल्ली कोर्टाची कोर्ट ऑर्डरी प्रमाणे आयज ते ऑर्डरीक सगळे स्कॉटांचे येयल्ले पूण काही कारण आसा म्हणजे तेंचे फुडले प्रोविजन ना जाल्ले कारणान आमी तांकां रिक्वेस्ट केली इज पर्सनल की तुमी एक ताका 15 दीस एक म्हयन्याचो टायम दिवचो ते प्रमाणे तेंची प्रोविजन कितें तरी करतले म्हणून आनी तेंचो ही सगळी मुस्लीम एरिया आसले कारणान तेंचे रमजानूय चालू आसा आनी त्या खातीर आमकां एक रिक्वेस्ट करता तेणी झैरुद्दीन मुल्ला आनी तेंची फॅमिलीज मुल्ला फॅमिलीज हेणी हो तेंचेर केस फायल केली ते ह्याच केसी प्रमाणे डेमोलिशन ऑर्डर येयली पूण ते खातीर तेणी आमकां 15 दिसाचो टायम दिलो आसा तेंकां तितून 15 डेज भितर तेणी आपले कितें तें तयारी करची म्हणून नाजाल्यार तेणी स्वताक जावन तें खाली करची म्हणून तितून ते एग्री जाल्ले कितली घरां आहा टोटल 31 फॅमिलीज आसा पूण ऑर्डर म्हणजे 22 आनी कितें तरी ऑर्डरीक आसा ह्यो झोपडपट्टी आहा त्यो हांव ल्हान आशिल्लो ऑलमोस्ट 50-60 वर्सां जालीं दिसता म्हाका ते लोक हांगा रावताले तेंचें म्युच्युअल अंडरस्टँडींग कशें आशिल्लें कितें आशिल्लें म्हाका कांय खबर ना की तेंचे बरेपणान तेणी तांकां हांगा दवरलेले आनी आतां गेल्ले म्हाका दिसता कितले 20 वर्सां कितें जालें आसतलें की ते केस लडटात दोगां मदीं की तें आसलें कार्ड आनी तांकां हांगा हें जी जागा आसा ती कब्रस्तान करपाक जाय म्हणून टोटल 31 घरांचेर ती केस आसा आनी आयज ती मुल्ला फॅमिलीच्या वतीन ही केस फावरार जाल्ली आसा तांकां ऑर्डर जाली ही प्रायवेट प्रॉपर्टी ही प्रायवेट प्रॉपर्टी तेंची 114 तेंचें आसा हेजी एंटायर जे हांगसर जी जागा आसा ती ऑलमोस्ट 114 तेंचें आसा मुल्ला फॅमिलीचें नांवार आसा म्हणजे कन्सर्न एक मनशाचेर ना तेजे फूल फॅमिली आसा घराणें आसा तेंचे आनी तेंचे वतीन ही कोर्टाची ऑर्डर जाल्या आतां कोर्टाची ऑर्डर आसा ती आमी सगळ्यांनी मान्य करून घेवपाची कित्याक कोर्ट हो सर्वश्रेश्ठ आसा पूण तेज्या भायर एक इम्युनिटी ग्रावंडाचेर एक मनीसपणा ग्रावंडाचेर हो म्हयनो तेंचो रमजानाचो चलता आनी ह्या रमजान म्हयन्याक अशें कितें हांगा वायट घरप हें सगळ्या आमकांय वायट दिसता आयज हांव हिंदू धर्माचो आहा म्हाकाय खूब वायट दिसता की आयज ते दीसभर सकाळीं 5 आपलो ब्रेकफास्ट करून सांजे 7 सुद्दां उपाशी आसता ते झोपडपट्टीचे सगळे चडशे थोडे आसा ते रोजा धरतात तेंची बायलां रोजा धरतात सो हें कितें जालें गणीत की जेन्ना तांकां ओरली नोटीस आयली तेणी तें कन्सिडर करूना गेल्ले 2 वर्सां जाले की खुबी मोडटा झोपडी मोडटा असो विशय 2 वर्सां चालू आसा सो तेणी तें तितून घेतलें आनी ते आपली खंय तेणी बंदोबस्त केलो ना सो आयज ते मागता की कन्सर्न ऑपोनंटा कडेन की मुल्ला लोकां कडेन की तांकां थोड्या एक म्हयन्याचो तरी टायम दिवचो की रमजान म्हयनो सोंपोवन खंय तरी ते आपले वेवस्था करतले आनी रावतले. हांव हांगा 56 वर्सां जाले हांगाच जन्म जाला हांगाच आसा हांव गोंयानूच हांगा पयल्या कितले वर्सान आसा तितले वर्सां ते फक्त झोपडपट्टीनूच आसा आमकां हांगा लायट ना उदक ना हां तसोच हे करता आमी हांगा आनी आतां वांगडा एकदां येवन झोपडपट्टी काडपा आयला तशें आमी खंय वतले आतां ताका लागून ते मातशें. Krishna Naik, Manish Parab and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. And lastly, for the weather, Goa continues to experience hot and humid conditions with rising temperatures and no signs of relief. The Indian Meteorological Department has issued the latest forecast warning of scorching days ahead. Here's more on the weather. Heat and humidity. Grip Goa. The IMD has confirmed that Panaji recorded a maximum temperature of 34.7 degrees Celsius, while Mormugao wasn't far behind at 34.3 degrees Celsius. Humidity levels remain high, adding to the discomfort. Despite hopes for some relief, Goa has recorded zero rainfall in the last 24 hours.
Forecasts predict dry weather conditions will persist for the next 7 days, with temperatures soaring up to 37 degrees Celsius in some areas. With increasing heat, the IMD has advised residents to stay hydrated, avoid direct sunlight between 11 am and 3 pm, and take precautions against heat-related illnesses. Vulnerable groups, including infants, the elderly, and outdoor workers, are at the highest risk. The hot conditions are affecting traffic congestion, water availability, and even agriculture. Farmers are urged to irrigate crops regularly, while citizens are advised to wear light clothing and stay indoors whenever possible. Goa scorches. No rain, rising heat. Hot and humid, Goa's temperature soars. Maximum and minimum temperature Wednesday, 36 degrees Celsius and 24 degrees Celsius. People urged to stay well hydrated indoors. Bureau report, Goa 365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin, and for more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Take care, stay safe, and keep watching Goa 365.